नमस्कार, हाँ एलिना फेर्नांडीस, सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता। आयज तुमच्या मुखार घेवन आयला हांवें बरयल्ली एक कविता, आनी कवितेचें नांव जावन आसा आपुरबायेची आमची कोंकणी भास। तर आयकात आपुरबायेची आमची कोंकणी भास। गोंयकारा कोंकणी भास उलय, गोंयकारा कोंकणी भास बरय, सोबीत आमची कोंकणी भास वाज आनी गाजोय, पावला पावला कोंकणीतल्यान वेव्हार चलय, पावला पावला कोंकणीतल्यान वेव्हार चलय। आवडटा तूं एक एक गोंयकाराक, घोस्तान उलयता आमची कोंकणी भास गोंयकार आख्या संवसाराक। आतां कोंकणी कांतारां चड गाजता बर्थडे व काजाराक, राखून आमी दवरूंक जाय भुरग्यांच्या फुडाराक, राखून आमी दवरूंक जाय भुरग्यांच्या फुडाराक। एश कोन तेश कोन सालसेत जावं तुजो गांव, इंगा यो रे तिंगा वोस रे बार्देस जावं तुजो गांव। तिसवाडी पोंडा पेडणे खंयचोय तालुका तुजो जावं, मोगान कोंकणी उलयता सगले गोंयकार भाव भाव, मोगान कोंकणी उलयता सगले गोंयकार भाव भाव। भास आमची जिवी दवरल्या पाद्रींनी आनी तियात्रिस्तांनी, कोंकणी गाजयल्या गोंयच्या डायरेक्टरांनी, ओ मारिया आनी नाचुया कुंपासार असल्या कोंकणी फिल्मांनी, आकाशवाणी रेडियो एफ एम गाजयता कांतारां कोंकणी, आकाशवाणी रेडियो एफ एम वाजयता कांतारां कोंकणी। रॉक बाब लंडन रावन कोंकणी फुलयता, माये मोगान आमची भास उबारून दवरता, बिहुला बाय ताका आपलो सांगात आनी तेंको दिता। आवाज रेडियार कविता लेख गीतां कोंकणीन सादर करता, आवाज रेडियार कविता लेख गीतां कोंकणीन सादर करता। ह्या पोरी कोंकणी भाशेचो बावटो पोरदेसान उंच उबारता, ह्या पोरी कोंकणी भाशेचो बावटो पोरदेसान उंच उबारता। देव बरें करून सजमता सगल्यांक तुमकां ही म्हाजी ल्हानशी कविता आवडली म्हणून। मोग आसूं दी, कोंकणी उलय लंडन फ्लोय।